आता कळ पाय आता कळ म्हणतात ती मातशी फुलिल्ली असा लोक फाटी फुडें जातात किडे बिडे पानान आसत काय म्हणून हांगा ताका दिसता तांकां अशे किडे बिडे आसत काय म्हणून तर आफ्टर दीस इज हें आतां तुमकां फुलतकीच एक साधारण 4 सेंटीमिटर रुंद जातलें तें अल्बिमिनोसस आनी ताका हांगा कॉल हांगा एक कापसाचो हें कसो आसा ताका म्हणटा रिंग आमी मेम्रेन म्हणटा हांगा युनिवर्सल मेम्रेन ही मेम्रेन आसा ती दिसता तुमकां हांगा सारकी सो दीस इज ताजी हे मेम्रेनस टिश्यू म्हणटा तो आमी वापरता ती जात वळखुपाक म्हणटकीच आमकां कळटा की ही ताका संरक्षण दिताली म्हणून ताका युनिवर्सल वेल म्हणटा ताजो हो सारको हांगा तुमकां पापुद्रो असो दशिल्लो दिसता हांगा आनी म्हत्वाचे अशे तरेचे एक कॅरेक्टर आसा ह्या हाजो तुमकां जातीचो